मॅडम कितें जालें मिडिया आपयला आनी तुमचे पयलीं नांव सांग, एड्रेस सांग. म्हजें नांव पेडे अंजना आनी आमी कांय ना फकत उदकाचोच इश्यू जाल्लो. फकत उदक येना म्हणून हांव बॅरलान उदक भरताली. उदक भरता मागीर ताजी ती कोडांक घेवन एक बायलेक घेवन ती आयली फॉरेनर मजेशी आनी म्हाका विचारूंक लागली की उदक येता वॉटर इज कमींग म्हणून लागली म्हाका. हांवें सांगलें तिका की उदक येता म्हणून सांगलें पूण तुमचे टांकयेन म्हणलें उंच आहा म्हणून वचना. मागीर तिका हांव सांगपाक गेल्लें फकत इतलें की उदक म्हणलें तिका पयलें सांगलें हांवें की उदक म्हणलें बॅरनांतलें काडून टांकयेन तुजें भर. ओके आपूण मारयोक सांगता म्हणून गेली ती. आपूण मारयोक सांगता म्हणून आयली. वतून मागीर हांवें एका मिनटान म्हजी टांकयो भरलेली आहा म्हणून इतलोच उलो केला. हालो म्हूण तिका उलो केला. म्हणटा म्हणून असो तो येवन हॉकी स्टीक घेवन येवन ताणें हें सगळें मारून लागलो सारको मारतलो मोडटलो मारयो मारियो फुल नाव मारियो कारवालो. तुमचो कोण रिलेटिव्ह बायलेचो आतां तो आपल्याचो गो म्हणटा ती पूण हांव नको. ती म्हणटात आतां गो बायला म्हणटात पूण म्हाका खबर ना. तो आयलो आनी हॉकी स्टीक घेवन चेड गाई सोंग लागलो कहल्या कास्ताचेर मारतलो पुतलो म्हणून मारूंक लागलो. केतून मारले तुका हॉकी स्टिकान हॉकी स्टीक घेवन मारला. तकली फोडल्या हांगासर तकली फोडल्या हांगासर नाकाकूय पोंत पडल्या. हे नाकाक पोंत पडल्या तेणे पळय हांगासर हातीक बतीक सगळे फोगल्याक. हांगासरूय मारल्या ही हॉकी स्टीक हांगाय मारल्या पळय हांगासरूय मारल्या. पळय हातीक हो हात मोडला पळय. पांयांक ना. मागीर हांव धा मारून आयली. हांव धा मारून आयल्या उपरांत सगळे मागीर कशान पळय आली बीज पडली. हांव सकला घोवळ आयली म्हाका पडली. मागीर तितल्यान तो घोव हाल्लो म्हजो तिचर बसन हाल्लो पूण तो पयलो येवंक ना. मारता आसतना बाय येवंक ना. मागीर तो येवन म्हाका उदकाची बाटली दिली. मागीर हांवें थोडी उदकाची बाटली माथ्यार घालून सगळें रगत तिचर आख्खें रगतान सारकें पडली. मागीर हांव आमचें हॉटेल चलयता हांव तिचर सायडीक हॉटेल तिचर गेली. मागीर ती सगळीं शेजाऱ्यां आयल्या उपरांत मागीर हांवें चेड्याक फोन केलो. चेड्याक फोन करून मागीर चेड्याक आपोवन हाडून पयलीं म्हणलें पुलीस स्टेशनाचेर या आनी मागीर म्हणलें ताणें हें केलें. आतां ताणीन व्हरोन मेडिकल सगळें केलां. तुमचे कितें प्रिवियस एनिमिटी बीन अशें कितें आसलें? काय ना. फर्स्ट टाइम तुमची झगडी? ना पयलो आयला 2-3 फावटी तो मारूंक. होत आयला बेश्टोच मारूंक आयला. बेश्टो उजो पासून येयली हा हाका पासून फोलिओ एकठांय करून उजो घाली झगडी करूंक येता. आनी ती पासून हा फॉरेनर हा तिका. तुमचो कोण रिलेटिव्ह इन तो मारियो? कोण रिलेटिव्ह तुमचो? कोण देर म्हजो. देर तुमचो? भावाचो भाव. देर म्हजो. आनी ती हा पळय ती फॉरेनर हा पळय ती बगर येता आनी म्हणटा दीस इज माय हाफ प्रॉपर्टी. हांवें तिका सांगलें पासून आख्खी वरां म्हाका नाका म्हणून सांगलें. तुमचें कितेंच नाका म्हाका म्हणून सांगलें. फकत म्हजो चेडो म्हणलें कामयाब जाल्यार पुरो म्हणून सांगलें. म्हाका अगोत म्हणटा हें म्हजें तें तुमी गोरीब आनी कितें हय म्हणून सारको हें करता. बेश्टो जोडी कितेंच करूंक दिना. वाटेन चलोंक पासून तो दिना. बेश्टोच मारूंक येता. पयलो आयला बालदी घेवन. पयली कंप्लेंट आसली तुमची? हेजे पयली कंप्लेंट केल्या? हय कंप्लेंट हा पयली कंप्लेंट सांगल्या पुलिसांक तुमी? पयले हाडली कंप्लेंट. ओके सांगलेलें हांवें ताका सांगलेलें फकत आतां हा पळय तो साहेब हा ताका सांगलेलें हांवें ताका. तो म्हणूंक लागलो घरच्या भितर मेटो येता आनी काबार करात. कित्याक इतलें जायसर रावूंक नाका म्हूण पयलें तेन्नाच सांगलेलें हांवें. इतलें जायसर रावूंक नाका म्हूण पयलेंच कंप्लेंट केल्लें ताचें. पूण ताका जे बेश्टो स्टेटमेंट घेतलो ताका सोडून दिलो तांणी. देखून आयज तो हे हालत करूंक पावलो तो आयज आयज. हेच्या पयलीं तेणी तुमच्या आनी कोणाक अटॅक बीन केल्लो? ना आनी कोणाक करूंक ना. पूण हो लोकांक म्हाका आमच्या घरा फाटल्यान अटॅक केला. पिटू कोताय पसरेकार पिटू हा तो ताका मारलेलो ताणें ऑक्सफर्डान. पयलो ताजीय केस आहा ताचेर हांगासर. ताका मारलेलो ताणें ऑक्सफर्डान. ताका तो तांचे प्रॉपर्टीचोच इश्यू जाल्लो. बेश्टो धाकटुलो प्रॉपर्टीचो इश्यू जाला म्हूण ताका मारलेलो. वाटेन घरान कोणूच येता तांकां पासून तो बेश्टोच कोणाकूच दारार घेना. बेश्टोच मेडिकल केलं कितके टाके पडले तुका? 5% पडले. 5 पडले. हांगासर 2 हांगा पडले 2. नाका लागीं 2 पडले. हांगासर 5 पडले. ओके खंय केलें तुजें मेडिकल? पयलें हांगा केलां शेवले केलां मागीर आजिलान व्हेलां. आजिलान व्हरून हाडलें आनी सकाळीं वचोंक जाय परतून हाजें हें कर म्हणलें दोतोराक. एक्सरे काड. फ्रॅक्चर हा जाल्यार हाडाच्या दोतोराक मेळोंक सांगलें. तुमी कोण सांग? हांव चेडो तिचो. म्हाजें नांव मॉरिस कारवालो. हय सो हो इन्सिडंट हेच्या बद्दल सांगता तुमकां. हें आतांच्यान चलना जायतो टायम जालो हें चलता दाखयता. हेच्या पयलीं तेणें हेल्प करपाक ट्राय केलें. हेच्या पयलीं तो मारपाक गेलोलो. तेजे कडेन मारूंक जायना. तेजेर केस घातलेली. पूण ती पुलिसांनी सांगलें की बेश्टे फॅमिलीच्या मोदेकाचो अशें डिस्प्यूट जाता म्हणून आमी ती मिटोवन घेतली. आमी सजमले दोगी रावतलो म्हणून. बट आयज तो येवन विदावट एनी रिजन तेणें येवन पळय कितें केलें पळय तेका पळयता. हांव म्हणटा तुमच्या मोदेकात कितें मिसअंडरस्टँडींग उलोवन काबार करा न्हू. तुमी हात उखली नाका. हात उखलोवप कोणाकूच रायट ना दाखयता. हें कितें आनी हात उखलोवप कसो तो पळय कसो मारला तिका तो पळय दाखयता. तो क्लियर मारला हॉकी स्टीक घेवन. मारून गेल्लो तिका तो मारून गेल्लो सारको जीव काडपाक गेल्लो तिचो. ती आपल्याचो जीव घेवन धांवली म्हणून ती वाटवली दाखयता. अशें
हे फॅमिली पळय हा तुका हांव सांगता कारवालो फॅमिली अंजुना पळय हा न्हू सगळ्याकीन पळय हा ती फालतू फॅमिली म्हाजो बापूय पळय हा तेज्या बद्दलूय सांगता दाखयता तेज्या खातीरूच ती सगळी नाटकां स्टार्ट जाता दाखयता तो सारको आसलो जाल्यार आयज आमकां दोगांयक असले दीस पळोवंक मेळचे ना ते दाखयता सायटीक तो बसोन आसलो सायटीकूच झगडी जातात उठोन पासून येवन तो आडांगना दाखयता थिंगासर येवन तिका की बाबा कित्याक मारताय काय म्हणून तेका आमी कांयच करूं ना तेजे फॅमिलीक कांयच करूं ना आमी सेपरेट रावता आमी सेपरेट जियेता हांव कामाक वयता ती आनी आपणाच्या फाटल्यान धाकटुशें बिझनस घातला ती चलयता आमी कोणाच्या वाटेक करिना आमकां गरज ना तरी आसतना आमी तेजी उदकां भरताली टांक्यो भरून दिताली उदकाच्यो त्याच उदका खातीर आयज तेणें झगडी करून पळय कितें केलां पळय तें दाखयता हांव म्हणटा कितें मनीस सारकोच थरभर जाला काय म्हणटा दाखयता कळना बायल मनीस म्हणूनय कळना दाखयता तिंकाच दादागिरी कोत्ता दोगूय म्हाजो बापूय आनी तेजो भाव पळय हा भितर पळय तो दोगूय फकत तिका दादागिरी कोत्ता म्हाज्या कडेन केन्ना कांय झगडोंक येना येदो पासून तिका हांव घरा येवन विचारूंक गेलो तो भितर लिपोन रावला भायर सरोंक ना दाखयता तसो कोत्ता दाखयता आतां आमकां कितें तरी हेज्या बद्दल सोल्युशन जाय कितें तरी आमकां कोणा कडल्यान हेल्प करा कितेंय करा बट तेका भायर तो उपकारना तो उपकारना तो भायर आसूसर तिच्या लायफाक थ्रेट आसा कित्याक तो तर वसो तो धमकी दिल्या मारतलो बट तेका भायर तो उपकारना तो उपकारना तो भायर आसूसर तिच्या लायफाक थ्रेट आसा कित्याक तो तर वसो तो धमकी दिल्या मारतलो आनी पुत्तलो म्हणून हॉकी स्टीक घेवन तर असो मारीत जाल्यार हो मनीस फुडें वचून कितेंय करूंक शकता असलो मनीस भायर भोंवंक जायना हो पब्लिकाक डेंजर कळ्ळें हेच्या पयलीं तेणें केलेलें आहा फॉर नो रिजन तो पिसो जाता हांव नको तेका कितें जाता पळय तें बेश्टोच भायर येता बोबो घालता सगळ्या लोकांक ओपनली थ्रेट दिता आख्या वाड्याचेर आनी मदेंच सारको जाता मागीर कांय करिना मदेंच तेजी नेरवां चवता असो करता दीस पर्सन डज नॉट बिलोंग इन सोसायटी दीस पर्सन बिलोंग्स इन जेल तो भायर फंक्शन करपाचो मनीस न्हू तो फाल्यां कितेंय सरफर जावं कोणाच्या पोटान सुरी घालूं येता हांव घरान आसलो तिका कितें केलेलें तिका मारली जाल्यार हांव कितें करतलो आसलो कितें करूं तिरी आपलो जीव घेवन धांवली मारूंक गेल्लो जीव काडूंक गेल्लो तो मागीर तेच्या बद्दल एक्शन जाय दाखयता अशें जावचें ना दाखयता आमकां फकत अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणून ताजेर केस घालपाक जाय ओके आमी मातशें मागता आमचे MLA बाब पळय आसा आमची MLA आसा पळय ती तेलायला लोबो कडेन तूंय बायल मनीस जावन तुवें तिची पेन अंडरस्टँड करूंक जाय आमचो हेज्या फुडें कोण ना तिका हांव आसा आनी म्हाका ती आसा आमच्या तेज्या शिवाय आमकां आनी कोणाचो हेल्प ना दाखयता आय प्लीज रिक्वेस्ट MLA प्लीज tell our police station Arjuna to take strict action against this person. He is not fit to stay in the society. He is very dangerous. He is very aggressive and he always comes on violence. Okay, मागता प्लीज आमकां मातसो हेल्प करा हय आनी मागता आमचो पुलीस स्टेशनाचो PI सर हा पळय तेज्याय कडेन प्लीज कायंडली टेक स्ट्रिक्ट एक्शन आनी आमकां जस्टीस दिया दिस इज नॉट रायट दिस इज नॉट फेअर फॉर अस प्लीज आय हम्बली रिक्वेस्ट प्लीज